सध्याक आपण सभापती जालो तेन्ना साकून सुमार 3.5 वर्सां जालीं आणि ह्या 3.5 वर्साच्या कारकिर्दीक काणकोण तालुक्याचो काया पलट करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यान कोट्यांनी कामां कंप्लीट जाल्या जाल्यार कितलीशींच कोट्याची कामां जी आसा ती ऑन द वे आसा आणि कितलीशींच कोट्याची कामां आमी प्रपोज केल्ली आसा। एकंदरीत पयलीं आपूण मंत्री आशिल्लो आणि सध्या आतां सभापती आसा आणि ह्या दोन्ही कारकिर्दीचो जर हिशोब मारलो जाल्यार मंत्री आसतना ज्या स्पिडीन कामां जाली नाशिल्ली ताच्या परस आतां आपूण सभापती आसतना जी कामां स्पिडीन जाता तेजे खऱ्या अर्थान आपल्याक अभिमान जाता आणीक सभापती म्हणून जेन्ना काम करता आसा त्या वेळाचेर खऱ्या अर्थान सभापती ह्या पदाक आपणी न्याय दिल्लो आसा। आणि त्याच बरोबर काणकोणांतलो ज्वलंत विशय करमल घाटाचो, त्याच बरोबर खोतीगांव अभयारण्यान येवपी तिरवाळचो रस्तो, त्याच बरोबर नडके खोतीगांव हांगासरलो रस्तो आणीक केरी हांगासरलो लायट हे जे वेगवेगळे उपक्रम जे आसात ते बेगिनान बेगीन चालीक लावचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पयलींच आपूण जो केंद्रीय मंत्र्या कडेन भेट घेतली त्या वेळाचेर हो विशय गंभीर्यान उलयलो अशें ताणें ह्या वेळार सांगलें। आणि विशेष म्हळ्यार सद्याक वेगवेगळ्यो मंत्रीपदाच्यो हालचाली चलता ह्या वेळाचेर तुमकां मिनिस्ट्री मेळटली काय कितें हो जेन्ना प्रश्न विचारलो त्या वेळाचेर ताणें सांगलें की आज पर्यंत आपल्याक पक्षान जी भुमिका दिल्ली आसा ती आपूण यथायोग्य प्रमाणे पार पाडला। मंत्रीपद दिवप ना दिवप हें तांचेर आसा, ताचेर आपूण कांय उलयना। जी जबाबदारी येतली ती जबाबदारी आपूण योग्य रित्या पार पाडटलो अशें काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे सभापती हाणें आयज एक पत्रकार परिशदेक ही माहिती दिली। सगळ्या नाव घेवचें म्हणून आसता आज प्रेस कॉन्फरन्सा पयली आसा विजन 2030 हो दृश्टिकोन दोळ मुखार दवरून काणकोणचो ओवरऑल डेव्हलपमेंट करपाचो जो आदरणीय गोंय राज्याचे सभापती तशें काणकोणचे आमदार डॉक्टर रमेश तवडकर सरान जे काणकोणचो उदरगत केली आसा आणि तेजो आयज सगळ्यो उदरगतीचो डेव्हलपमेंटाचो जो माहोल आसा तो तुमचे नदरे मुखार दवरपाक प्रेसा माध्यमांतल्यान आयज ही प्रेस कॉन्फरन्सा पयली आसा। हांव पयले सुवातेर सगळे प्रेसाचें स्वागत करता। काणकोणकारांक सगळे खबर आसा डॉक्टर रमेश तवडकर सराच्या अंडर ह्या 4 वर्सां 3.5 वर्सां कितलीशी डेव्हलपमेंटाची कामी जाला आनी प्रेस सगळे हेका तुमी विटनेस आसा। तुम्ही थोडे तेंपा पयलीं पयलें आसतलें 1-2 वर्सां हे मरणकाळ म्हणून कर्मगट रावन कितलेशे मिडिया टिप्पणी मारताले त्याच जाग्याचेर पळया ह्या वर्सा एकूय एक्सिडेंट त्या जाग्यार जालो ना, कारण रमेश सराच्या फुडारपणा खाली ते सादारण तरी रोडाचें काम थोडेच टायमा भितर थोडे भितर जातलें ते सरान लास्ट प्रेसा पसून सांगलें आसा। आज त्या जाग्यार पयलें जाल्यार ह्या वर्सा एकूय गाडीचो एक्सिडेंट कोणाचें मरण जावं काय घुसकुटें जालें ना, कारण त्या जाग्याचेर गुळ्यांक पर्सनली लोकां भितर एप्रोच करून लोकां भितर मेळोन तो जागो वायंडी करपाक प्लस तो वयर तो बऱ्यापैकी हे केलें आसा। आनी आज थोड्याच काळा भितर तो जो काणकोणाचो जो मोटर रोड वचपाक जाय ते 4 लेन्स वचपाक तो वयतलो। उदकाच्या सायडीच्यान बाकीचे रोड्स आनी खंय तरी बारीक सारीक पावसाक फोंड बीण कितें पडटा हें आसताच चालू, तें एक काणकोणाकच न्हू तें आख्खी गोंयभर उरता। पण खंयचे तरी बारीक सारीक रिजन घेवन रमेश सराचेर जावं आमच्या काणकोणच्या आमदाराचेर जावं सगळ्यांचेर टिका करपाचें कार्य जे ओपोजिशन जेका ओपोज करपाक जाय तितलें ओपोज करपाक जायच, पूण करपाक जाय म्हणून करप बेश्टोच। आनी जी डेव्हलपमेंट जाता डेव्हलपमेंटाक खळ घालपाची, डेव्हलपमेंटाक खंय तरी आडखळ हाडपाची आनी बेश्टेच सेव घेवपाचे प्रयत्न हे आज काणकोणांत चल्ले आसा। त्याच मुद्द्या खातीर आमी आयज ही डॉक्टर रमेश तवडकरच्या अंडर ही आज प्रेस कॉन्फरन्स पयली आसा। आयज जे काणकोणचे जितले डेव्हलपमेंट जाल्या ते डेव्हलपमेंट आतां तुमच्या दोळे मुखार हांव डॉक्टर रमेश तवडकर सरा कडेन मागता हे आयचे काणकोणचे जे आज पर्यंत जे खंयच आख्खी गोंयभर जितली जालें ना तितली डेव्हलपमेंट काणकोणची जाली आसा ती प्रेसाच्या मुखार दवरची। कालच हांव आनी मुख्यमंत्री आमचे केंद्रीय पर्यावरण आनी फॉरेस्ट मंत्री भूपेंद्र जाधव हांकां मेळ्ळे आनी तांकां मेळटकच आमी ह्या टर्माक म्हणजे 3-3.5 वर्सां पयलीं निवडून येतकच सभापती जातकच काणकोण विजन आनी मिशन अशा कन्सेप्टा अंतर्गत आमी सगळें काम करतले। म्हणजे काणकोणाक कितें जाय कितें करपाक जाय हाजे एक आमी म्हणजे 2030 अशें एक मिशन घेवन आमी फुडें वताले। म्हणजे ताजो एक पाठपुरावो करता म्हणजे काल जो अत्यंत म्हणजे
जे एक्स्ट्रीम ज्यो गजाली त्यो अत्यंत कठीण गजाल आशिल्ल्यो. तातूंत आमकां वायल्ड लायफ सेंच्युरीचे म्हणजे वायल्ड लायफ बोर्डान म्हणजे स्टेट बोर्डान ते अप्रूव केल्ले, म्हणजे एक तिरवाळ रस्तो आणि त्याच प्रमाणे नडके रोड आणि नडकेचो ब्रीज. म्हणजे हांवूय फाटल्या 2 वर्सां त्या सतत पाठपुरावो करतालो, पण ते पाठपुरावो करून सुद्दां ताका म्हणजे अनेक ऑफिसरांक ते समजून घेवन पयल्याच फावटी असो घडटा. त्यामुळे वायल्ड लायफ बोर्डान ताका अप्रुवल दिवन ताका सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डान ताका दिवपाचें आशिल्लें. काल आमी हांव आनी मुख्यमंत्री हांगा मेळ्ळे आणि ताका पूर्णपणे ताका सगळ्या आमच्या लोकांची स्थिती, गांवांची परिस्थिती हें सगळें तांकां एक्सप्लेन केलें आणि ताणें तात्काळ ताका त्या वायल्ड लायफ बोर्डांतल्यान मान्यता दिवपाचें आमकां अप्रुवल दिवपाची मान्यता दिल्ली आसा. म्हणजे ती अत्यंत म्हणजे जी गजाल कठीण आशिल्ली, म्हणजे आज दुसरी अत्यंत म्हत्वाची गजाल जी आसा म्हणजे ताजेर थोडेशें आमी काम जरी सुरू केलें ताका टॅक्निकल अडचणी आसली. म्हणजे केरी लायट व्हरप हो एक ड्रीम प्रोजेक्ट आशिल्लो आणि तातूंतल्यान आमी ऑलमोस्ट काम म्हणजे हांगसाकून ज्यो सगळे विशय प्रोसेस कंप्लीट जाल्ल्यो ताणें आमकां काम करपाक मान्यताय दिल्ली. मागीर कांय अडचणी आयल्यो, परत एकदां त्याच विशया संदर्भात आमकां केंद्रीय मंत्र्या कडेन उलोवचें पडलें आणि त्याय गजाली खातीर मान्यता मेळ्ळी आसा. आणि आमकां केरी लायट जी आसा न्ही जी प्रारंभ केल्ली आसा ताजे टॅक्निकली सगळे प्रकारचे अडचणींतून ताका मुक्त जाल्ले आसा. म्हणजे ह्यो अत्यंत म्हणजे ज्यो गजाल अशक्य अशा गजाल आसा ज्या अशक्य गजाली खातीर मान्यता आमकां मेळिल्ली आसा आणि काम तात्काळ सुरू जातलें आणि त्यात हाय सुत्रेडे आमी उलयल्ले आसा. तिसरी गजाल म्हणटा ती आमकां म्हणजे अनेक जण आमकां मातशे फकाण मारताले, म्हणजे जे आवडीचो रस्तो आसा न्ही तो सेंट्रलाचे पयशे हाडचे पडटले म्हणजे आर्टिकल 275 आसा न्ही प्रोविजन आसा. म्हणजे जे ट्रायबल भागा मदीं अशे तरेचे म्हणजे जे उरिल्ले प्रोजेक्ट आसा ताका आर्टिकल 275 पयशे दिवपाची प्रोविजन आसा. आनी त्यामुळे आज म्हाका खूब आनंद जाता की कितलेशेच वर्सां पाठपुरावो करून सुद्दां जो विशय सोंपना आशिल्लो तो आमी आवडीचो रस्तो जो आसा न्ही तो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी सोंपयलो आसा. म्हणजे अशा तरेचे अत्यंत म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट आसा न्ही ते आमी कंप्लीट केले आसा. बाकीचे ओवरऑल सांगता आसतना म्हाका दिसता PWD खात्या संदर्भांत जर विचार केले जायत न्ही जाल्यार आमकां आतां पर्यंत जे आसा न्ही 3 वर्सां की 956 कोटीचे प्रोजेक्ट आसा आमी कंप्लीट केले. 96 क्रोर्साचे आमी प्रोजेक्ट जे आसा न्ही आमी कंप्लीट केले. आमी आत्तां म्हणजे ताजें अप्रुवल मेळ्ळें आसा 36 क्रोरांचे प्रोजेक्ट वेटींग आसा म्हणजे अप्रुवल. आनी त्याच बरोबर आमी प्रपोज केल्ले आसा परत 95 कोटीचे प्रपोज केल्ले आसा. समजा 95 कोटीचे प्रोजेक्ट कंप्लीट केले. 36 कोटीचे प्रोजेक्ट आमी ताजे टेंडर प्रोसेस आमी कंप्लीट केल्ले आसा. आणि आत्ताचे जे एकंदर जे प्रोजेक्ट आसा आमी जे आत्तां प्रपोजल दिल्ले आसा ते 95 कोटीचे. हायवे संदर्भात विचार केला तर आमी 260 कोटीचे प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केले. 260 कोटीचे प्रोजेक्ट. सगळ्यात म्हत्वाचो प्रोजेक्ट जो आमचो आशिल्लो की आमी पयलींच म्हणिल्लें की हायवे जो बेनोडे पासून तो पोळे पर्यंत जो आसा न्ही कंप्लीट केलो. आनी म्हाका दिसता हांव जेन्ना स्पीकर जातकच तात्काळ हांवें नितीन गडकरीजी मेळून आमच्यो समस्या आमचे प्रस्न तांणी दवरले आनी सादारणशे ह्या सगळ्याचो पाठपुरावो करत आमकां फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आमकां आमी एक्शन मोडाक आयले. आणि अक्षरशः आमकां ह्या सगळ्या गजाली खातीर 1376 कोटीचें आमकां तें पॅकेज आमकां ह्या हांगा साकून ते थंय पर्यंत आसा न्ही म्हणजे पोळे पर्यंत बेनोडेंच्या पोळ्या पर्यंत आसा आमकां ताका मान्यता मेळ्ळी आसा. आनी तातूंतले की 952 कोटी जे आसा न्ही टेंडर जाल्लें आसा. पोळे पर्यंतचें काम आमी सुरू जातलें. आमकां एक म्हणटात की वॉटर सप्लाय संदर्भात जी समस्या आमकां आसा आमी मान्य केल्या. आनी ह्या संदर्भात एक गजाल लक्षांत घेवंक आमकां आमचे कडेन 2 डॅम आसा. चापोली डॅम आनी गावणे डॅम. गावणे डॅमाची अक्षरशः 5 वर्सां जावन सुद्दां उदक आमी दिवंक शकले ना. ह्या संदर्भात खंत म्हाकाय आशिल्ली, पण तो सतत पाठपुरावो आमी करताले. आतां पर्यंत आसा न्ही
ज्यो मदें म्हणजे पयलींचे टँक आसतली, बाकी इंजिनियर बाकी लोलयेंचे विशय आसतले, बाकी हे सगळें करता आसतना जवळ जवळ 8,53 लाखाचें काम आमी कंप्लीट केलें. आणि प्रत्यक्ष 1,29 लाख रुपयांचें आसा न्ही काम आमी टेंडर जावन प्रोसेस काम प्रत्यक्ष सुरू जावपाचें आसा. ताज्या पेक्षा म्हत्वाचें म्हणटा जे गावणे डॅमाचो आसा तो अत्यंत म्हत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट जेचे आमी फाटले कंटिन्युअस म्हणजे ताका अक्षरशः 3 आमी हें केल्लें आसा. मागीर फर्स्ट जें आसा न्ही ताजें पंपींग स्टेशन आनी बाकी जायचे खातीर 28,43 लाख रुपयाचें काम सुरू जावपाचें आसा. म्हणजे टेंडर म्हाका फुडले 8 दिसां भितर तें अर्पणाक दिली वतली आनी प्रत्यक्ष काम सुरू जातलें. आमी जे काणकोण म्युनिसिपालिटी संदर्भांत जो विचार करतात ती जो GI फंड आशिल्लो की आमी ह्या 3 वर्सां भितर 1,54 लाख रुपया कंप्लीट केलो आनी आतां प्रपोज आसा 2,27 लाख रुपया. आत्ताची आमची जी मार्केट बिल्डींग आसा आमची न्यू म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग आसा ते 9,60 लाख रुपया ताका खर्च करून कंप्लीट म्हणजे जाल्लें आसा. उरिल्लें जें आसा न्ही भितरलें जें आसा न्ही इंटिरियर आसा ताचे खातीर 76 लाख रुपया प्रत्यक्ष काम फुडले कांय सुरू जातलें आनी लागीं म्हाका दिसता फुडले 3-4 म्हयन्या भितर आसा न्ही म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग आमची कंप्लीट जातली. चावडेर जे सुलभ टॉयलेट आसा हो विशय गेले कितलेशेच वर्सां आमी पळयताले की त्यामुळे आमी तात्काळ तो विशय त्याच रोखडो सुरू केल्लो जे बाजारामध्ये टॉयलेट सुद्दां ना त्यामुळे 63 लाख रुपया खर्च करून जो आसा न्ही सुलभ टॉयलेट आसा न्ही ऑलमोस्ट कंप्लिशन स्टेज आसा केन्ना तरी ह्या 1-2 म्हयन्या भितर ती जातली. ताज्या पेक्षा अत्यंत म्हत्वाचें आसा न्ही फीश मार्केट जे आसा न्ही आमचो अत्यंत म्हणजे सामको डेलिकेटेड कंडिशनान आशिल्लो की त्या भितर वतकीर सुद्दां आमकां खूब हें दिसतालें की तात्काळ जो जावपाक जाय 3-4 लोकांचो बागी समाजाचे किंवा बाकीचे वेंडर आसात तांचो डिमांड आशिल्लो आनी त्यामुळे की ताका 2,96 लाख रुपयाचो टेंडर आमी काडिल्लो आसा की तोय म्हाका दिसता फुडले कांय दिसां भितर अलॉट जातलो. आत्ता पर्यंत आसा न्ही 14,32 लाख रुपयाची कामां आमी कंप्लीट केली. आत्तां जे आमकां टेंडर जाल्लें आसा वेटींग आसा ते जवळ जवळ 10 कोटीची कामाच्या संदर्भांतलो 1,06 लाखाचें आनी त्याच बरोबर न्यू प्रपोजल आसा न्ही 18 कोटी 52 लाख रुपया ताजे आमी प्रोसेस करतात. आनी ताज्या पेक्षा वेगळे जे म्हत्वाचे प्रोजेक्ट आसा त्या खातीर 40 कोटी रुपयाचे आमी प्रपोज केल्ले आसा. इलेक्ट्रिसिटी संदर्भांत जर विचार केलो आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका आतां पर्यंत आमी 47 करोड कंप्लीट काम कंप्लीट जालें आनी आतां म्हणजे जावं तें आगोंद आसतना बाकी सगळें मिळून आसा न्ही 154 करोडाचें काम ऑनगोईंग आसा चालू आसा. आनी ताज्या पेक्षा आसा न्ही की सगळ्यो भितरल्यो लायनी आसा म्हणजे LT लायन आसा त्यो बदलपा खातीर आसा न्ही जवळ जवळ 43 कोटी रुपया जवळ जवळ 43 कोटी रुपया 43 करोड 50 लॅक्स रुपया आमी प्रपोज केल्ले आसा. म्हणजे आगोंदा जे आसा न्ही ते ओवरहेड ज्यो लायनी आसा त्यो घालपा खातीर म्युनिसिपालिटी आसा त्यो मागीर कोस्टल बेल्ट आनी त्याच बरोबर श्रीस्थळ गांवडोंगरी म्हणजे एक टार्गेट आसा की मेन लायन आनी LT लायन ह्यो 100% जे आसा न्ही आमकां अंडरग्रावंड करपाचें आमी टार्गेट दवरलो आसा आनी तो टार्गेट अचीव करपाचो म्हणटा आमचो प्रयत्न सुरू जाल्लो आसा. म्हणजे ल्हानशेंच काम पूण कितलें म्हत्वाचें आसा मनरेगा अंडर जे आसा न्ही आमच्या काणकोण मतदारसंघांत आसा न्ही 5 कोटीचे पेक्षा चड कामां ऑलमोस्ट 6 कोटी रुपया आमी खर्च केल्ले आसा. ताज्या पेक्षा GI जो आसा GI मनरेगा अंडर 6 कोटी 29 लाख आनी GIचे आसा की फाटल्या 3 वर्सांक आसा न्ही 5 कोटी आमी काम कंप्लीट केल्लें आसा. अटल आसा योजना आसा ती 301 केसीस ज्यो आसा न्ही सगळ्यो आमी सँक्शन करून लोकांची बेनिफीट मेळ्ळें आसा. चिल्ड्रन ऑफ विडोज पेन्शन जे आसा 403 जाल्ले आसा. अंतीम संस्कार योजना म्हणजे ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची ती जवळ जवळ 1,191. विडो पेन्शन जे आसा 136. डिजेबिलिटी पेन्शन जे स्कीम आसा 18. सिनियर सिटीजन जे पेन्शन जे आसा 374
अटल आसरा योजना परत एक तांचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटची 76 आणि ग्रहाधार जी स्कीम आसा 727 आणि लाडली लक्ष्मी स्कीम आसा 494. हां म्हाका दिसता गावणे डेमाची संदर्भात त्यांना 5 वर्स जाले जाता प्रत्यक्षात किती प्रॉब्लेम्स कित्याक ना प्रॉब्लेम पयलीं प्रॉब्लेम आशिल्लो कितें आसा की एक गजाल कशें आसा प्रॉब्लेम आमी लक्षांत घेवपाचो. प्रॉब्लेम जो आसा की ताजी ओवरहेड टँक जी आसा ती कर्वें जे लोक आसा तांचे मेन जे आसा गटवार जे लोक आसा तांचे वयर ती मारपाची आनी ताजे प्रायवेट लँड आसले कारणान जे आसा न्ही ते कशेंच म्हणजे ते आमकां इजी नाशिल्ले आनी मागीर ताजें आमी सोल्युशन काडलें जी आज ग्रावंडा कडेन जी तांची गव्हर्मेंटाची लँड आसा जे आमी खूब बसतकीर तें लक्षांत घालें की हाजेर आमी बाबा हांच्या ह्या कटकटीक म्हणजे जर जमनीच कोण दिना आसत जर जाय लोकांक अक्षरशा आमी ज्या तरेन आमी त्या लोकांक समजोवपाचो प्रयत्न केलो म्हणजे मागीर आमी तें सोल्युशन ह्या म्हणजे काडलें. आतां तो सॉल्व जातलो खंयचें ना आमी तांचे हातूंत करना न्ही. आतां आमी जी लँड आसा न्ही ती व्हड आमी गव्हर्मेंटाची ऑलरेडी लँड आशिल्ली पळय ग्रावंडा कडेन जी आशिल्ली तीच आमी ती अपग्रेड करून तीच ते आमगे लिफ्ट करता आनी तातूंतल्यान आमी अप टू खोतिगांव पर्यंत आमी बडसाली पर्यंत उदक आसा न्ही त्या म्हणजे आमकां जमीन परत ती कोणाच्या तरी अशें NOC घेवपाची गरजच पडली ना आनी तातूंतल्यान तें सोल्युशन काडटकीच आमकां पयलीं टेंडर जो आसा न्ही 28 कोटीचो तो आमी हें केलो आनी आतां सेकंड पळय डिलिव्हरी जी आसा न्ही सेकंड आनी थर्ड अशे 2 आनी टेंडर सादारणपणे केन्ना सामकी म्हाका सादारणशें आतां फर्स्ट फेज जें आसा न्ही तुका सादारणशें सप्टेंबर पर्यंत काम सुरू जावपा व्हडलें कठीण काय ना सप्टेंबर सुरू जातलें मागीर सादारणशें लागीं म्हाका दिसता एक 5-6 म्हयने लागता. दुसरी गजाल म्हणजे चावडीच्या सुलभ रेटी विशयी म्हजी म्हायती प्रमाणे फाटल्या न्ही हांवें त्यो 2-4 मिटींग घेतल्या आतां एकदां ते कितें रिजन आसा त्या त्यो पूण आतां एकदांचे कंप्लिशना खातीर आमी कारण सामको तो अत्यंत म्हत्वाचो आमी चावडी परिसराक आनी दुसरी खंयचीच टॉयलेट ना हांवें जवळ 3-4 वेळा मिटींग घेतल्या ताजे समज पेमेंटा संदर्भात बाकीचे विशय आसले ते विशय रिजॉल्व केले आनी रिजॉल्व करून बाबा फुडले सादारणचे 20 तारीख पर्यंत आमकां हँडवर्क कर अशें जुलय मार्केट म्युन्सिपल बिल्डींग जाली पयलीं भाजी मार्केट जें आशिल्लें तें सिल्वेरा वेळार इनोग्रेट आयडिया ताजे एक्चुली 10% सुद्दां ते पळोवपाक लागलो आनी ताची फॅन आनी हें जें तूं म्हणटा पळय त्या संदर्भात पयर आमी चेअरपर्सन आमी सगळ्यांनी इन्स्पेक्शन करून आसा न्ही तो ताजे संदर्भांत आमगे जे आतां लोकल वेंडर जे आसा ते सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां तांचे इतल्यात करपा खातीर दिवपाक म्हणजे करता. आतां तो म्हणजे फाटले 15 दिसां पर्यंत आमी आतां ताणें क्लीन करून घेतलें आसा. आतां आमी परत तें आसा न्ही फायर फायटिंगा बाकीचें लावन आसा पूर्ण सारकें म्हणजे पूर्ण लीक करून घेता आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक लक्षात त्यामुळे सेल्फ हेल्प ग्रूप जे आसा न्ही म्हणजे आज मोठे प्रमाणात जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा लोकांक अवेरनेस करून जे आसा न्ही ती आमकां जे लोकल खाण जें मेळटलें की अशा तरेची वेवस्था आमी करतात. दुसरी गजाल तुमी जळके रस्त्याच्या संदर्भात नेमकी बाबा नाही कितें आशिल्लें पळय कशें पयलीं विशय आशिल्लो की समजा तिरवाळच्या रस्त्या बाबतींत विचार केलो जाल्यार जाल्यार तांचें FRC अंडर म्हणजे FRA अंडर फॉरेस्ट एक्टाच्या अंडर जे आसा न्ही म्हणजे एक विलेजीक जो आसा न्ही तो 10,000 स्क्वेअर मिटर ती वापरूंक मेळटा असो हें आशिल्लें आनी त्यामुळे ऑलमोस्ट ती एक रेव्हेन्यू विलेज आसता माल्ले तिरवाळ एक रेव्हेन्यू विलेज आणि एक रेव्हेन्यू विलेज असल्या कारणान जे आसा न्ही की ऑलमोस्ट जो आसा न्ही तो जो पोर्शन जो आसा न्ही 7,000 स्क्वेअर मिटर वापरपाक जाय तो ऑलमोस्ट हांगा वापरलो म्हणजे खंय मारले वापरलो आनी मागीर टॅक्निकली अडचण येवपाक लागली टॅक्निकली अडचण अशी येवपाक लागली की 3,000 स्क्वेअर मिटरान तो तिरवाळची रस्ता जावंक शकना आनी मागीर आमकां म्हणजे सेंट्रल मिनिस्टर हांगा ज्यो कांय ताजी पळवाट आशिल्ली पळय आसा म्हणजे कायद्यानूच आसा न्ही ते समजून घेतलें की वायल्ड लायफ बोर्डा कडच्यान परमिशन घेवची पडलें म्हणजे सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्ड त्यामुळे पयलीं एक फेज जी आसा म्हणजे सकयल पासून म्हणजे PWDची लोकांक कांयच खबर ना ह्या विशयाची फर्स्ट केस ती म्हणजे PWDक खबर ना वायल्ड लायफाचेय सकयल लोकांक खबर ना आनी सगळ्यांत मोठें म्हणटा तें आज वायल्ड लायफाचो चीफ कॉन्झर्वेटर जो आसा न्ही तो कमल दत्ता आसा न्ही ताणें सगळे प्रकारचो अभ्यास करून मागीर ताजे कडेन आमी विशय म्हणटकीर ताणें ह्या विशयाचेर सोल्युशन काडलें आनी अशें सगळें आमकां वाट मेळपाक येता आनी सगळ्या वायल्ड लायफ बोर्डा कडच्यान क्लियरन्स मेळटा पयलीं स्टेट वायल्ड लायफ बोर्डाचें आनी मागीर सेंट्रल वायल्ड लायफ बोर्डाचें
आमकां क्लियर आसा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता हय सो आतां काय ना हे विशय ना फुडल्या आठ दिसांनी सकल ते वाट हय सकल दिला म्हणजे दोन्ही आमी त्या व्हडल्या बोर्डाक तेन्ना एप्रूव्ह घेतले मागीर तातूंतच मागीर आमी नडक्याचो विशय जालो नडक्याचे ब्रीज आनी रस्तो अशे दोन विशय आशिल्ले आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या व्हडल्या बोर्डाचे परमिशनानुसार हे दोन्ही विशय सोंपता आनी फुडले म्हाका 8-5 दिसां भितर आमकां एप्रूव्ह मेळटा आनी प्रत्यक्षांक जसं आमी एस्टिमेट बी सगळी आमी रेडी दवरले आसा आनी त्यामुळे म्हाका मॅक्झिमम आसा न्ही ऑक्टोबर नोव्हेंबर पर्यंत ते प्रत्यक्षात काम सुरू जातलें आनी म्हाका टार्गेट आसा फुडले 27 म्हणजे डिसेंबर म्हणजे 26 डिसेंबर पयलीं जें आसा न्ही काम कंप्लिशन करपाचो प्रोजेक्ट आमी त्या लोलये पळय पंचायतीचे फाटीं गोंयांत चेकपोस्ट आसा अशें संस्कृतान आयल्यार ते एक तोडनाका घालपाक नाही त्या संदर्भात जे आसा न्ही हांवें पळय कांय मात प्रेसान म्हारेसर बाकीच्यांक फोन केल्लो त्यामुळे ह्या दिसा केन्ना तरी तुमी लोलयेंचे पंचायतचे सगळे मेंबर आसा सरपंच बी आसा तांणी एक मिटींग घेवन आसा वा तांची वरी कितें आसा आनी तुमकांय कितें आसा ताच्या संदर्भात ते आसा न्ही म्हणजे ऑलरेडी तांणी कन्स्ट्रक्शन करून जी बांदून बी जालें मागीर आतां मुखार ना तो पयलींच न्ही तो म्हणजे आतां अजून पळय आतां कशें आहा बांदली तांणी ते बांदून दी पण आतां कशें आहा की हाजे फुडें तो हायवेज 4 लेन विशय आसा म्हणजे आतां जरी बारीक मोठे कन्स्ट्रक्शन केलें की त्या कन्स्ट्रक्शनाक अर्थ ना की हांगा 4 लेन येतलीच आनी 4 लेनचा नुसार ते जे बाकीचे काय एम्युनिटीज आसा न्ही त्यो त्या नुसार आता हे गैरसमज कितें जाता लोलयां की फोडलेलीचो तो जो आसा तो थंय येता बरोबर अशें कितें तरी एक गैरसमज जाता गैरसमज का तो आधी समज म्हणून खबर ना म्हाकाय खबर ना म्हणून त्यामुळे हांवें सांगलें की तांचे म्हणजे PW जे हायवेचे कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांकां सगळ्यांक आपोवन पंचायत तुमी प्रेस आनी बाकी सगळे बसून जे आसा न्ही बाबा ताजें कितें हें आसा सत्यता आसा जाल्यार पळोवया त्यामुळे आज आमी हें घेता आसतना की विजन 2030 जो मिशन आमी धरताले इन्फ्रास्ट्रक्चर बाबतींत तो विशय आमी आज इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लीट केल्लो आसा आनी ताज्याय फुडें वचून जे आसा न्ही एम्प्लॉयमेंटा संदर्भांत विशय आमी करता आसतना की एम्प्लॉयमेंटा संदर्भांत ते फिल्म सिटी जावची त्या दृश्टिकोनांतल्यान जी प्रोसेस आमी करताले सर ती लोलये पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान लोलये कमलदलीच्या अथक प्रयत्नांनी आनी सरकारच्या प्रयत्नांतल्यान 10 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक MOU जाल्लो आसा कंप्लीट फिल्म सिटी खातीर आनी दुसरें काल कोण तरी बाकी बेश्टा ते हें करपाक सोदता पळय आसा म्हणजे आमी म्हणजे सरकार जरी पयशे दिता म्हणजे प्रोजेक्ट करपा खातीर जमीन आसल्या काय खंय करणें शक्य ना आनी त्यामुळे काणकोणाक तरी जमनी आसा त्यो लोलये कमल दितात आनी तशेंच पैंगीण कमल दितात हाजे शिवाय मोठी जमनी आनी कोणा कडेन ना त्यामुळे आमी एग्रो बेज म्हणजे काणकोण तालुको शेतकी प्रधान तालुको आसा केन्ना केन्ना म्हाका लक्षांत येता की बरें आमी बऱ्याच फावटी हांव शेतकी मंत्री आसतना की व्हिएतनामा सारक्या देशान हांगा साकून पणस व्हेलो आनी पणसाची प्रक्रिया संशोधन केलें आनी थंय ताणें फॅक्टरी घातल्यानी एम्प्लॉयमेंट जनरेट केलें आनी आमी करूंक शकले ना त्यामुळे आज आमी तसोच पणस फेस जाता पणस आसतलो काजू आसतलो ताजें व्हॅल्युएशन जावपाक जाय आज आमी अथक प्रयत्नांतल्यान फाटल्या म्हाका दिसा म्हणजे हांव एग्रिकल्चर मिनिस्टरान प्रयत्न केलो भाजये संदर्भांतले आज एक शेतकार जो आसा न्ही म्हणजे अवेरनेस करतकच की 5 लाख 6 लाख रुपया भाजयेचें उत्पन्न घेवपाक लागलो म्हणजे आज गोंयांत तरी आसा न्ही हायेस्ट म्हणजे भाजयेचें प्रोडक्शन जें आसा काणकोण तालुक्यांत म्हणजे अशा तरेच्या तालुक्याच्या शेतकऱ्यांक जर मोटिवेट करतलो ताका जर स्टोरेज तांकां जर कॅपेसिटी आसा जर जायत न्ही जाल्यार तांकां अशें मोटिवेट केल्लें जावपाक येता आनी त्याच हिशोबान आमी म्हणजे एक आमीच सगळ्या शेतकाऱ्यांनी एकठांय येवन जे आसा न्ही की मल्टीपर्पज कोऑपरेटीव्ह म्हणजे कंपनी फॉर्म केल्ली आणि त्या कंपनीच्या अंतर्गत जे आसा ह्या सगळ्या एग्रीकल्चर कन्सेप्टाच्या एग्रो बेज इंडस्ट्री हाडपा खातीर आमी लोलये कमलदाय कडेन 1 लाख रुपया 1 लाख स्क्वेअर मिटर मागिल्ली आनी त्यो शेवटची सगळे प्रोसेस कंप्लीट जाल्ली आसा आमी ताजे गरजेबार ह्या विशया संदर्भांत आसा न्ही की रमेश तोडगां जमीन घेतली रमेश तोडगां जमीन घेतली म्हणून ते बदनाम करपाचे प्रयत्न करता म्हणजे हांगा शेतकऱ्यांची समस्या बारीक लोकांची समस्या त्यो सोडयतले जाय एम्प्लॉयमेंट जनरेट काम करतले जाय ह्या सगळ्या गजालींक आमी विचार करून आमकां करचेच पडटले आनी त्या खातीर आमकां जमीन एवेलेबल आसा ती फक्त लोलये कमलदात आनी पैंगीण कमलदात आनी तांणी सहकार्य केलें म्हणून आमी फुडें वचपाक शकले त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आमकां म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर वता आसतना की काणकोण तालुका समृद्ध जातलो आसा तर जायत एम्प्लॉयमेंटा संदर्भांतले फुडल्या काळामध्ये खूब मोठ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ज्यो आसा न्ही आमकां निर्माण करची पडटल्यो आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान ह्या प्रयत्न आमकां फुडें वता आनी विजन 2030 आमकां कंप्लीट करपाचें आसा कन्सेप्ट जो आसा न्ही जो श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंतर्गत आमी
काणकोण तालुक्यात सगळ्या अथक कार्यकर्त्यांनी म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. जवळ जवळ 1000 व्हॉलंटियर्स जे आसा आमचे ह्या श्रमदान पंचमेळा रजिस्टर आसा अथकपणे काम करता. फाटली 2 वर्सां पयलीं आमी 1.5 वर्सां पयलींच सुरू केलें. आमी 40 घरां बांदून ताची चावी दिल्ल्यो आनी आत्तां आमी म्हणजे 23 ऑगस्टाक आमी 30 घरां आमी कंप्लीट करून जे आसा 30 घरां आमी ताजे थ्रोट गोवा म्हणजे 30 घरांच्यो चाव्यो 30 तारखेक दिता. म्हणजे आमी ऑलमोस्ट 70 घरांचें काम फाटल्या 2 वर्सांक जे आसा आमच्या अथक कार्यकर्त्याच्या श्रमदानांतल्यान किंवा व्हॉलंटरी बेजाचेर काम आमी कंप्लीट केल्लें आसा. एक मोठो अचिवमेंट्स आसा हें सांगपाक म्हाका गर्व दिसता. 30 घरांक खूपच मेळटलें पक्षान कशें आसा पक्षान जे वेगवेगळे जबाबदारी आसा आतां पर्यंत हांव वेगवेगळे जबाबदारी स्विकारत आयिल्लो आसा. हाजे पयलीं ऑपोजिशन आसतना आमी ऑपोजिशनाची भुमिका पार पडली. नंतर 2012 हांव मंत्री जालो. नंतर कमिशन म्हणून जबाबदारी आयली. आतां स्पिकर म्हणून जबाबदारी आयली. फुडें ज्यो ज्यो जबाबदारी येता त्यो पक्ष दिता त्यो जबाबदारी पार पडटा. केन्ना कशें त्यो सांगपाक येना. काणकोणकाराचे दृश्टी तो एक अधिकार आनी अभिमानाची गजाल. हय पूण म्हाका एक सांगपाक आनंद जाता की स्पिकर आसतना जे आसा न्ही हांव मिनिस्टर आसताच्या पेक्षा चड नेटान काम म्हणजे स्पिकर पोस्टाचेर कालखंड जावपाक शकता. आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी खूब अथक म्हणजे पार्टी म्हणून बाकी सगळ्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे पंच सरपंच हाणें खूब मोठें योगदान आसा. म्हणजे त्यामुळे ह्या टर्माक जें आपणातून कोऑपरेशन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी मेळ्ळें आसा आनी त्यामुळे एक ह्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी त्या करता आसतना आमी 23 ऑगस्टाक आसा आतां पळय श्रमदान अधिवेशन घालतले. श्रमदान सगळं गोवा भरचे आमचे दाते आणि त्याच बरोबर जे आमकां ज्यांची घर बांदली ते चावी दिता आसतना किंवा फुडल्या काळामध्ये जे आनी काही संकल्प करपाक आसा त्या अधिवेशन पणजे केला राज्यव्यापी अधिवेशन जातलें श्रमदानाचें 23 ऑगस्ट. त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आभार व्यक्त करता. काय ह्या टर्माक जे जातलें सगळ्यांनी तुमी ॲज ए प्रेस म्हणून तुमी कोऑपरेशन दिलें त्यामुळे कार्यकर्त्यां तर पंच सरपंच बाकी सगळ्यांचे म्हणजे मनरेगा सारक्यो गजाली आसात किंवा पंचायत जे फंड आसा तो हाडप वापरप त्याचे सगळे प्रोसेस करप जे आसा न्ही त्यो सगळ्यांनीच म्हणजे आपणातून काम केलां ताका तोड ना. आनी म्हाका दिसता अशें जर काम केलें फुडल्या 2 वर्सांक 3 वर्सांक केलें जातात न्ही जाल्यार आमकां 2030 पर्यंत जे आसा न्ही आमी जें विजन मिशन जें आमी केल्लें तें ऑलमोस्ट म्हाका 70-80% कंप्लीट जातलें ताका इल्लोय भोवना.